आज तुम्ही डीओपीन गेले, तुम्ही किती सांगले? आता डीओपीक आमी मेळ्ळा तिका तेच्या पयलीं हियरींग आशिल्लें म्हणून आमी तिका 5 मिनटां 5 जाण मेळपाक गेल्ले आनी सगळे मॅटर तेका आमी काल एक्चुअली हांवें तिका सगळे मिडिया रिपोर्ट्स धाडलेले आनी मिडिया रिपोर्ट्स जे अटॅक जाल्लो जे असॉल्ट जालो ते धाडलेले. आतां तिका आमी जे आमचे डिमांड्स आसा 3-4 डिमांड्स आमी सांगला आनी तेणी सांगला की आयजूच एक्सपडायट करता म्हणून आनी सगळे डायरेक्शन्स व्हिडिओ दिता. एक डिमांड आसलो आमचो की व्हिडिओन हेजेर एक आपली इंडिपेंडंट इन्क्वायरी करपाची जे कितें जाला पळय असॉल्ट जाला आनी हे जाला सगळे तेजेर आनी कशी ग्रामसभा जो ऑब्जर्वर आसलो तो व्हिडिओचो तेजे आनी सेक्रेटरीचे रिपोर्ट्स घेवन कितें जर वायलेशन्स मेळटा जाल्यार 113च्या अंडर सेक्रेटरीन आमकां व्हिडिओ रिपोर्ट दिवचो आनी इन्क्वायरी जावची ते सरपंचाचेर आनी जे बाकीचे पंच मेंबर कोण आसले पळय ते तेंचेर. आनी तिसरो आमचें तें डिस्कशन जालें की व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करप मेळटा काय ना तें तेजेर व्हडलें डिस्कशन जालें आनी ती सुद्दां सांगलें तेन डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन सांगलें की व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक आमकां मेळटा म्हणून कित्याक तो एक बाकीचे सगळे मिडिया चॅनल्स करता बाकीचे सोशल मिडियाचेरूय सगळे मेळटा आनी बाकीचे डिपार्टमेंट्स जे आसा तेचेर सुद्दां आनी असेंब्ली सुद्दां तेन सांगलें आपल्या उतरान सांगलें की असेंब्ली सुद्दां व्हिडिओ रिकॉर्ड जाता लायव्ह जाता जाल्यार हे ग्रामसभा करपाक आपल्या सेफ्टी खातीर कित्याक ना. पण आमचे मंडळान तिका आपली व्यथा सांगली सगळे कसो अत्याचार जाले आनी सामकें एक इमोशनल कशें ते आमकां रडपाक सुद्दां कशें येयलें मंडळाक मातशें कित्याक सांग ती एक बायल म्हणून जाणा आमचे ग्रेवेन्सीस ती आयकतली आनी आमी डायरेक्शन नेसेसरी डायरेक्शन्स आहा ते दितले. आमी हो प्रोटेस्ट रुपी आयज अशें कित्याक केलें तिका सांगलें कित्याक हेच्या पयलीं आमी 15 पेटिशनां चालू आहा आमची आनी ती स्लो गतीन कंप्लेनी व्हिडिओचेर खूब चालू आसा बट कांयच जायना म्हणून एक मनार घेवपाक जाय म्हणून आमची आनी सदां हांव जर एवरी वीक डीओपीन आसता सद्दां थंयसर एवरी विकान म्हाजी हियरींग आसता सो तेका लागून कळपाक लागून आयज हो आमी स्टेप घेतलेलो आसा आनी आमी 5 पर्यंत रावतले जे डायरेक्शन्स तीन सांगला आमकां ते दिता म्हणून इनवर्ट केला. आतां ती लंच ब्रेकाक वयतली मागीर ते डायरेक्शन्स कितें आमकां मेमोरंडम तेजी कॉपी मेळटकच आमी सॅटिस्फाय जातले अशें सांगता.